आज विश्वकमल ट्रॅव्हल्साक फोंडा ह्या स्थापनाक गेली 40 वर्सां जालीं. आज तेंचो 40वा वर्धापन दीस. ह्या निमित्त तांकां सगल्यांक, तेंच्या कुटुंबियांक आनी तेंचे मालक, अस्थापन सगळे कर्मचारीक हांव शुभेच्छा दितां आनी तांचें अभिनंदन करता. गेलीं 40 वर्सां ते ह्या भागान आपल्या ट्रॅव्हल्साच्या वेवसाय भितर सगल्यांक एक बरी सेवा दिता आनी कांयच कंप्लेन नासतना खूब बरी सेवा हांगसर मेळटा. म्हाका दिसता गेलीं 26 वर्सां हांव हेंचे कडेन संबंदीत आहा. 26 वर्सां प्रत्येक तिकेट आसूं, खंयची तिकेट हांगसरल्यान आमची खरेदी करप आसता आनी हांगसरल्यानच आमी घेतात. एक विश्वासपात्र विश्वकमल हें ठरलेलें, तेंचो विश्वास तेंच्यांनी लोकांचो संपादन केल्लो आसा. ह्या समयाचेर तांकां हांव शुभेच्छा दितां. असोच तेंचो धंदो वेवसाय बरो भरभराटीत वचूं आनी हेज्याय फुडें आनी उद्योग क्षेत्रांत तांकां पावल दवरपाची संदी मेळों. सगल्यांक शुभेच्छा दितां.